MLA Vijay Sardesai mocked the government as Karnataka has applied for the GI tag for Kavi art. The Kavi art is said to have originated in Goa and found its way into coastal Karnataka, Maharashtra and Kerala through the Saraswat Brahman community that migrated from Goa to the coastal districts of these states. They later built the temples for their deities and embellished them with Kavi paintings. Concern regarding Government of Karnataka planning to obtain GI tag for Kavi art. Speaker sir, तुम्ही खूप जणांचे फोटो दिसतात की प्रधानमंत्र्याची मन की बात आम्ही ऐकतात म्हणून 26 डिसेंबर 2021 84th एडिशन ऑफ मन की बात थंय प्रधानमंत्र्यान सागर मुळे म्हणटा ताका प्रेज केलो की तो हे सेंच्युरीज ओल्ड ट्रेडिशन राखता म्हणून हें ट्रेडिशन प्रधानमंत्र्यान म्हणलें की पुर्तुगेजान हाडिल्लें आनी मागीर तें गोंयच्यान सारस्वत ब्राह्मण फॅमिलीनी कर्नाटका केरला आनी महाराष्ट्रान कोस्टल महाराष्ट्रान व्हेलें देवळां डेकोरेट करपाक सो ही आर्ट ओरिजिनेट जाता गोंयान आनी ताजें जर GI टॅग कर्नाटका घेता जाल्यार आमचो सरकार आयदर न्हिदला ओ तुमी मन की बात आयकनात सो तुमी हे मातशें ते घेवचे पयलीं तुमी घेया आनी कितें तरी करा. म्हाका एक बरें दिसलें की विजय मन की बात पळयता हें आयकून म्हाका एकदम बरें दिसलें. अशें न्ही पळयता आनी विसरना अरे तुम्ही पळयता आनी विसरतात हें डिफरन्स म्हणून म्हटलें विजय मन की बात पळयता आदरणीय बरें दिसलें. एक मिनीट त्या ती कावी आर्ट जे आहा पळय न्ही हें हांव टॅक्निकली कितें आसा पळय तें पळोवपाक लागता GI तांणी एप्लाय केला म्हणून पेपरार आयला आमी म्हणटा तुम्ही पयलीं करा. स्पीकर सर डबल इंजिन बी वापरात. हय स्पीकर सर तसो प्रश्न जो 0 वराक मेन्शन केल्लो आसा त्या संदर्भात आमी तितलेच खबर आसा आमकां कितें करपाक जाय त्याच प्रमाणे जसं ताकाय जाय तशें आमकांय जाय आनी त्या प्रमाणे आमचें काम सुरू आसा.